बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो आमचो अंजेलावस्वरी एक सौदावी वळो आणि शब्द मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आणि आम्ही त्याची महिमा देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहजली. देवाचो शब्द मनीस जाल्लो आमचे मध्ये आयिल्लो. भोव पवित्र सक्रामेंतान मुगाळ भावनो आनी भयणीनो आतां हजार जाता ताचे समोर आमी येवया, ताका नामान करया, दिंबी घालया आनी आराधन करून आमी गावया गीत A10 पेज 25 स्वादिक जेजू नमान तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. हुंड्या रूपारली पोन रावला सक्रामेंता राकोनासा. हुंड्या रूपारली पोन रावला सक्रामेंता राकोनासा. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. वैदेवाचो शब्द मनीस जालो आमचे मदें जियेलो आनी उपरांत उंड्या रुपार आमचे मदें जियोंक ताणें कुशी वेली. आमचे खातीर राखोन आसो आमचो समय ह्या उंड्यान खरो सदर आसो. देवाच्या शब्दाक आमच्या समयान आमी मान करया, नमान करया, आराधन करया. ताच्या उतरां आमची मनां उसवडायता. आमचें जिवीत आमकां आत्मीक जिवीत तो दिता. ताचे चडशें आयिल्लें आमकां ताच्या विशेष कृपेदेण्यांनी भरता. ताका जावं आराधन, मान आनी महिमास सदां सर्वदा. अंकारांत दिवो जाता, अज्ञान्यांक जानवाय दिता. अंकारांत दिवो जाता, अज्ञान्यांक जानवाय दिता. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. तोच देवाचो अनंत शब्द मनीसान आमचे मदें जियेलो आसून ह्या रुपाक जिवो उंडो जावन जियेता. आमकां जिवीत दिवच्या, आमकां जाय अशी कृपा दिवच्याक तो जार आसा. सक्रामेंताच्या त्या समयाक देवाच्या अनंत शब्दाक मान करया. आमी ताका आराधन करून ताका लागीं सरया. ताच्या सर्पणांत आमी येवया. पुत्रान तुज्या मोत उजवाडायता, मासान तुज्या घटाय दिता. पुत्रान तुज्या मोत उजवाडायता, मासान तुज्या घटाय दिता. स्वादिक जेजू, स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन
बंधन तोडका. हालेलुया हालेलुया आमच्या समया हालेलुया देवाच्या अनंत समया हालेलुया आमची गदे मनी सल्ला हालेलुया आमच्या मध्ये हजर असला हालेलुया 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 आमची वित हालेलुया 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 आराधन माननी महिमा तुका समया जीवित दिवशतरम का दिवश देवाचा आनंद शब्द तो आमच्या गदे मध्ये असलो जीव दिलो आज आमच्या गदे त्या सक्रमितांची मुंडो नजर असो आमका पोळे उसो आमका कृपे बरसो आमका लागीं सरसम शमोगान पेटसो. We praise you, we worship you, we adore you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. सम्याक देवाच्या अनंत शब्दाक आज आमी मान करतना एक दोन उतरां आमी आमची करया ताका स्तुती करूंक आमी मुखार सरया. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा Mateus Evangel अध्याय 4 चौथी वळ पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्हय मगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता हर एक उतरान जियेता. कीर्तन 119 Psalm 119 verse 105 105 वळो तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हजे वाटेसो. तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हजे वाटेसो. अर्गान जेसू होगलाब जेसू महिमान जेसू सम्यान जेसू तुझ्या उतरान आमकां जिवीत दिलाय. तुझ्या उतरान आमकां बरी केल्याय. तुझ्या उतरान आमकां सुटका दिल्याय. आमकां शांती दिल्याय. आमकां समाधान दिलाय. तुझ्या उतरा मुखांतर आमची मोना काळजां उसवाडायल्याय. तुझ्या मासा रक्तान आमकां पोसल्याय. आत्मीक जिवीत आमकां दिलाय. आमचें जिवीत तुवें बरें केलाय. आमकां बरी भलायकी कुडीची मोतीची आत्म्याची तुवें दिल्याय. जे कितें तुवें आज मुनासर ह्या घडये मुनासर तुज्या उतरान केलाय. तुज्या कृपेन केलाय. आमकां जिवीत दिलाय. तुवें हर एक देणी फावो केल्याय. तुका आमी अर्गां दिता. हालेलुया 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 निरंतर स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. जे कितें समयान आमचें थंय केलां ताच्या उतरान जिवीत दिवचें उतर आमकां दिवन आमकां धैर्य दिवन आमचें भें पयस कर. आमकां जायत्या बेसांवांनी कृपे दिनांनी भरलेलो आमचो स्वामी. We praise you, we thank you, we glorify you. Yes Lord, your word is mighty, eternal, powerful. तुझ्या उतरान सुम्यान सगळें तुवें केलाय. आमचे थंय ह्या घडये पर्यंत जायते उपकार जायते अजापां विस्मितां केल्याय. We praise you, we thank you, we glorify you. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you Lord, thank you Jesus. सम्या करगां दिव्या जे कितें जालें आमचे थंय असर विस्मितां ताच्या उतरां मुखांत आमचे थंय केलां. जिवीत आत्मीक जिवीत दिलां. आमी गावया गीत B61 पेज 68 ताळयो पेटून देवाक. आमी ताची परजा आमी ताची भुरगीं सगळें ताणें केलां म्हूण वळखून ताळयो पेटून संतोशान ताची स्तुती करया. पेटून देवा ताळे आमचे मेळो
nason ani dolon gaitaw podwullasan tolibidon ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळोन हसून हसून nason ani dolon gaitaw podwullasan Hallelujah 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 थोडी भेटून नंतरी आम्ही त्याची परसा आम्ही अस्क जाल्यार आम्ही बळवंत कित्याक तो आमकां बळवंत करता त्याच्या उतरान त्याच्या स्पर्शान त्याच्या कृपेन तुझी परसामी इस्रायेला बरी तुका सडमोगाची तुझी परसा मी इस्रायेला बरी तुका सडमोगाची अस्कतामी तरी सोम्या तुझे संगी बळवंतानी वरती अस्कतामी तरी सोम्या तुझे संगी बळवंतानी वरती वडा मोगान तुवें आमकां राखलाय सोम्या विज्ञान वारांतली वडा मोगान तुवें आमकां राखलाय सोम्या विज्ञान वारांतली तुझे महिमे गितां आमची काळजां मोना सदांच गावून दी ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळोन हसून हसून नाचून आनी दोलोन गायता उल्लासान Hallelujah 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 वय वडा आनंदा वडा संतोषान शेगदें सुम्यान आमचें थंय केलां आसतें सगळें नियाळ ताची विचित्र कृत्यां नियाळ ताच्या उतरां आमकां ताचें उतरदान आमकां बरें केल्ल्याक धैर्य दिल्ल्याक बळ दिल्ल्याक कृपा दिल्ल्याक आमकां जाय अशी जानवाय दिल्याक निसर्गीची जानवाय दैवीक जानवाय दिवन आमचे सुमे जरा आसून आमकां चलोवन व्हेल्लो तो सुमे ताचे समोर आज हजार जावन एका मनान काळजान तुका आमी अर्गां दिवया स्तुती करया भक्तीन तुझे हुजीर हजार जावून आमी तुका आमी मान करता भक्तीन तुझे हुजीर हजार जावून आमी तुका आमी मान करता विस्मिता ती तुझी नियाळ दिसानी राती स्तुती तुझी गायता विस्मिता ती तुझी नियाळ दिसानी राती स्तुती तुझी गायता मोगन तुझ्या पेटून वैभव तुझो वर्णन काळजामची गावून दी वैसम्या मोगन तुझ्या पेटून वैभव तुझो वर्णन काळजामची गावून दी दैवीक तुझो प्रकाश सर्गीन ताम चेडवांचेर सदांच फांकोन दी ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळोन हसून नाचून आनी दोलोन गायता उल्लासान ताळयो पेटून ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळोन हसून नाचून आनी दोलोन गायता उल्लासान Hallelujah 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 Hallelujah
हालेलुया हालेलुया. पळय मगाळ भावना आनी भयणीनो, कितलो बरो देव आमचो. ताच्या उतरां प्रकार आमचे थंय चलचो. ताचें उतर फोटणय सत. जेन्ना आमी ताच्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदता, ताच्या उतरांचेर आमी पाती येता, ताणें दिल्ल्या त्या उतरां प्रकार आमी जियेता, ताची पदवी, ताची बसावणी, ताची महिमा तो कळीत करता. आमोस प्रवादी आपल्या आईच्या पयल्या वाचपांत आमकां वाचूंक मेळटा. आपल्या बुकान पुस्तकान म्हणटा, आमोस प्रवादाचो ग्रंथ वसर 8:11 ओळो, आमोस chapter 8 verse 11. वय येतले दीस उलयता तो सर्वेस परो, त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धाडटलो. लोक बुकेतलो पूण खाना जेवणाक न्हय, लोक तांतयतलो पूण उदकाक न्हय. बगार सर्वेस्पराचें उतर आयकोंक, खाण जेवण पिवन न्हय. लोक बुकेतलो तांतयतलो, सर्वेस्पराचें उतर आयकोंक. वय देवाचें उतर आमी आयकोंक तांतयता. देवाचें उतर आमी वाचतना नियाळतना देवाच्या उतरान कितें आसा ती जानवाय सोमी आमकां दिता. ताचें उतर सत, ताचें उतर जिवीत आमकां दिता. आमी देवाचें उतर आयकल्यार मात्र पावना. जेम्स जाकोबाचें पत्रावसर 1:20-2 देवाचें उतर आमकां थंयसर सांत जाकोब अशें बरोवन म्हणटा, देवाचें उतर आमी आयकल्यार मात्र पावना, पूण त्या उतरा प्रमाणे आमी खरी जाय. जें कितें आमी करता, वास जावं आराधन जावं स्तुती, देवाक आमी स्तुती करी जाय. आमचे हात, आमचे सगळे विश्वे आमी वापरी जाय. हात जावं पयलें हात ताळयो पडच्योगी वा आमचे मोहनां काळजां सगळें आमी उबारचें देवाक. म्हणजे वा हात उबारतना आमी कितें करता, आमी कोणायक पळोवचें न्हय, देवाक पळोवचें. कित्याक आमी हात उबारतना तो आमकां पळयता. इफ यू बिलीव, आमी पातयेवन जें कितें आमी करता तो म्हाका पळयता. आज म्हजें मन काळीज कितेंय आसूं, काळजां मना, पूण तें सगळें ताका बदलूंक जाता. ही कॅन चेंज. काळीज मन रचलें ताणेंच, म्हाका जिवीत दिल्लें ताणेंच. सगळें आमी केन्ना ना केन्ना देवाक अर्गां दिता. न्हय जावं बरो आसून नासून ताळयो पेटून आमी जें कितें करता सुमयान सांगलां आमकां, ताका अर्गां स्तुतीचें बलिदान मांडटा. देखून देवाचें उतर आमी आयकल्यार मात पावना. त्या उतरा प्रमाणे आमी करी जाय. नांतर तो म्हणटा आमकांच आमी फटयता. आनी लोकाच्या वंजलान जेजून आमकां स्पश्ट केलां. जेजू म्हणटा लोकाच्या वंजला 11:20-8 देवाचें उतर आयकोन तें पाळटात तीं चड भागी. ब्लेस्ड आर दोज हू लिसन टू द वर्ड एंड डू एंड कीप इट. आनी जुवांच्या वंजलान 14:20-3 कितल्या परबायचें उतर जेजू म्हणटा. Jesus tells us, John 14:23, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा, तो म्हजो बाप ताचो मोग करता, आनी आमी दोगूय येवन ताचे थंय वस्ती करतले हांव, पिडार करतले हांव. आनी जो सोंजला वसवर 6:60-3 थंयसर आमकां बरें करून देवाचें उतर आमकां सांगता. देवाचें उतर कितें म्हळ्यार जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकय उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां तीं उतरां आत्मीक जीव दिवची. माय वर्ड्स आर स्पिरीट एंड लायफ. देवाचें उतराचो तो महत्व जावन आसा. मगाळ भगवान बनी आज मागया आमी करपा घडीभर आमच्या दोळ्या आमी नंब्या. आमी देवाचें उतर वाचता, नियाळता. देवाचें उतर दिसपडतें जावं आमच्या वैयक्तीक मागण्यान, जावं बरो आराधनान, जावं बरो आमी मिसाक वेतना, इगर्जेन संगता मेळटना, जावं बरो खंय दुसरे कडेन आज तें देवाचें उतर आमचें थंय काम करता. आमी त्या उतरां प्रकार करतना जियेतना जें कितें आमी करता तें देवा खातीर आमी करतना ताची समजोनी जानवाय घेवन जियेतना तें आमचें थंय काम करता. त्या उतरान आमी बरीं जाता. त्या उतरान जेजू आमकां सुडका दिता.
आमचे थंय कितेंय आसा कंत बेजाराय सगळे काडता, पिडा शिडा तो काडता. आमचे थंय कितेंय ताच्या राजाचें न्हय आसा, ह्या संवसाराचें वा कितेंय आमी हेर जानवाय हाडल्या ती सगळी तो पयस करता. मागीर ती कृपा सुम्याच्या उतराक आमी खाल जावं, चड आनी चड ताच्या उतरांचेर पातयोवन तत्मीक जिवीत आमी जोडून घेवंक, ह्या संवसारांची येतना त्या देवातय आमी चड आनी चड जिवच्या पवित्र आत्म्याची कृपा आमी मागया. लेट्स इनवाइट द होली स्पिरिट. पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये, सर्गीन तावन देवून ये. पवित्र आत्म्या आमकां पवित्र कर. कव्या आमी गीत E47 पेज 135. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेलां, आसरो सोदून हांव आयलां. तुज्या उतरान म्हाका आज पवित्र कर, त्या पवित्र आत्म्यान म्हाका आज नवो कर, नवें जिवीत म्हाका दे. तुका हांव ताणेलां, सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेलां, आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. वय सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. वय आसताने आशेवन आमी मागया. येसू म्हणटा, कोणी ताणेला जाल्यार म्हजे सरशी येवन आनी पियोवन ताच्या काळजांत तावन वळत्या उदकाच्यो झऱ्यो माळटा. पवित्र स्पर्शान ताच्या त्या पवित्र आत्म्यान आमी बरीं जाता, नितळ जाता. तो आमकां सुडका दिता, शांती समाधान दिता. तो आमचे थंय वावुरता, काम करता आनी सगळें तो करता. ताका आशेवन ताणेवन आमी मागया. सर्वच ताका भेटोवन आमी मागया. Lord, heal us, deliver us, sanctify us in your word, in your spirit today. कोणा लागी सोम्या वचो आमी, तुजे लागी आसात उतरां जिविताची. कोणा लागी सोम्या वचो आमी, तुजे लागी आसात उतरां जिविताची. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या, सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेलां. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेलां. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून, आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. वय सोम्याक आमी सांगया, तुजे लागीं आमी आयल्या. हांव सोम्यास हे संवसारा फाटल्यान वचून, वस्तू फाटल्यान वचून, मनशां फाटल्यान वचून आज आमी सलवल्या. आज आमचे जिवितान निराशा, आज आमच्या जिवितान सलवणी, आमी देदेस्पोर कंगाल जाल्या. पूण आमी जाणा हांव सोम्या, तूं आमकां जिवीत दिवचो. तो देवसार तो सैतान येता सोरूंक, शिवेश मारूंक, विभाड करूंक तुवें आमकां जिवीत जोडून दिलाय. बरोवन वमत क्षमापान आमकां जिवीत दियास. सगळें तुका आमी दिता. आमची पिडा शिडा, आमची कांत बेसाराय, आमच्या आकांत, आमची बेरांत कावचणी, आमचो राग, आमची विराराय बेसाराय सगळें दिता. आमची कुटुंबां, आमच्या मोगाच्या कोणास कश्टा संकट संदासून सुम्यास नासाच्या वाटेर आस. सुम्या तुजे दान पयस आसात. तुजो मोग, तुजें जिवीत आपणावंक सकनात.
आम्ही मागता सुम्या सगळो संसार विविध राष्ट्र स्वदेश आमच्या फुडाऱ्यांक तुझ्या हातांत आमी आज भेटयता आमचे मंदिर आमचे मेसांव सकड हांगासर एक ह्या सागरी एक भाव भयणी हांगासर आयलेर एक ते समाज सुम्या सगळें सुम्याच्या हातांत घाल्या जेसू ते सगळें आशिर्वादीत तो करूं ताच्या कृपेन ताच्या मोगान ताच्या त्या उतरान ताच्या त्या स्पर्शनास सगळें नितळ पवित्र करूं म्हणून आमी मागया आशेन मागया तान येवन मागया लेट्स रिसीव हिज ग्रेस as we pray. तुन सुम्या म्हाका जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन वडचो तुन सुम्या म्हाका जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन वडचो तुझ्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर तुझे कृपेन जियेंक म्हाका फावो कर वैसम्या तुझ्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर तुझे कृपेन जियेंक म्हाका फावो कर सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेल हांव भुकेला सोम्या म्हज्या तुका हांव भुकेला सोम्या म्हज्या तुका हांव भुकेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला दोन्ही हात बरे स्तुती करया आनी मागया हालेलुया हालेलुया सोम्या आमकां बरी करता ताच्या उतरान ताच्या स्पर्शनान सगळें ताका दिवया Lord, we pray in your name, bless us, heal us and deliver us, sanctify us. आमकां आमच्या मोगाच्यान आमची कुटुंबां आमची घरां आज कोण सुम्यांत कौलो मारता सगळां पवित्र कर आशिर्वादीत कर विशेष कृपेन बर त्या कृपेन सुम्या सर कांत बेसराय सर पिडाशरा सर तांच्या बांदपास बंदरेता निवार in the name of Jesus I pray Lord I come against all that is not of your kingdom I break and bind all those spirits of evil, of sickness, of all bondages be bound right now in your name. I send them bound to your feet to be bound there forever. And I release every blessing in your name. And healing and deliverance. May there be mighty blessings. May there be mighty healings. May there be wonders and miracles in our lives and our families. In your name, Lord. And in your precious blood, sanctify us. The पवित्र रक्तान आमकां सुम्या अभिषेक कर त्या पवित्र आत्म्यान आमकां तूं भर चड आनी चड आमी जिवीत सोडूंक तुवें दिवचें जिवीत तुवें दिवची भलायकी सुम्या आमी सोडूंक आमकां फावो कर वी प्रे दिस प्रेयर इन योर मायटी नेम जीसस हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन आमेन मागीर आमी आज विविध गरजां खातीर आज जल्मा दिवसाचें रन करची बर्थडे क्रिस्टल जूडी रोड्रिगस कटील Vincent Sunil Mascarenas Bajpe, 4th birthday, Ryan Al Salim Kuwait, 3rd birthday, Othman Al Salim. Arganim Kam Kamisar Irene Dias Baindur, Baren Kamel Legati Daniel Ferravo, Celine Ferravo Anderi, Rizucha, Devi Kakulticha Manak, Delsi Sequera Tane, Baribalaiki Melegati Othman Al Salim Kuwait, Thanksgiving Jason D. Almeida, Arga Edward D. Almeida Ganchimat, Jesuja Pavit Kalzacha Manak, Regina Pinto, KPT. Tashens Vivit Tesamagatami Makta, Baren Kamel Chikati for job document verification by Prince Sita Karwalo Kundapur, redevelopment project to start soon by Celine Francis Mumbai, Achisuyam Chamandira Katirami Magyam Vidratirakatir. Mugladistani Aitaratan Kong Niritirasa,
ताचे उपरांत एक इनर हिलींग ग्रोथ रिट्रीट आसा विशेष जुलयाच्या 13 तारखेतावन 19 तारीख ताचे उपरांतली कोंकणी म्हयन्याच्या अखेरेक विशेष रिट्रीट आसा. ह्या रिट्रीटां खातीर आमच्या विविध संवां खातीर आमी मागया. देवादीन जाल्ल्यान आमी उडास करता. अंकल हेन्सी पुणे, ब्लॅंच नॉरिस पुणे, बिजॉय जॉन ओमन, लीना मोंतेरोस, संतेकाटे आल्बर्ट मोंतेरो पुणे, डिसिल्वा कुटुंबान सल्ल्यां खातीर सोल्स ऑफ डिसिल्वा फॅमिली निडोडी, विलियम मस्करेनस लॉरेटो, विक्टर मेंडोन्सा उद्यावर, 23rd डेथ एनिवर्सरी आलिस फर्नांडीस मँगलोर, लिडविन डिसोजा हप्त्या सोडास बसरीगट्टे, कैतान बॉर्गेस कारवार तशेंच मेरी डिसोजा कारवार. ह्या तेसांवां सुवें आमची तेसांवां मागणी भेटोवन सुमेचे आशिर्वाद भक्तीपणी आमी सोन घेवया. गीत नंबर 21 520 पेज नंबर 24. उतर तुझे ऐकू का शेता सोम्या तू का घेऊ कावला लेता वेदी सरशी ये तुझ्या जेवणात भाग येता सोम्या तुझे तयाव ये कोर्ता नामा सोम्या नामा तुका जेवणा तुझ्या धडकर माका. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय. भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ह्या उतरांनी जेजू आमकां दाखोवन दिता की तो आमचो पातक्यांचो मोग करता म्हणून. आमी सर्व पातकी जावन आसात आनी आमकां देवाच्या बोक्षाण्याची गरज आसा. आमी सर्व आत्मीक पिडेस्त जावन आसात. आमकां जेजू वैद्याची गरज आसा. हे आमी ताच्या बलिदानांत आमी मागया की जेजू आमची पातकां बोगतोंजी आनी आमकां आमची आत्मीक भलायकी दिवची म्हणून आमी मागया. थोडो वेळ आमी मौन रवया. आमकांच आमी तयार करया हे आमी सच्या बलिदानांत वांटो घेवंक. आमचे पातकां आमी उडास करया आनी सांगाता मेळोन देवाचे आमी भक्तान मागया आनी आमी सांगया, हांव पातकी सोरपद्योदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवंत दांतांक म्हणयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सम्या देवा लागीं
विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर्पदिवदार देव आमची काकुलत करूं आनी आमची पातकां बोगसून सष्णच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकुतकर, सौम्या काकुतकर, क्रिस्ता काकुतकर, क्रिस्ता काकुतकर, सौम्या काकुतकर, सौम्या काकुतकर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझे भुरगें आमकां करून उजवाडाचे भुरगें जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडोवंक दिनाका. बगार तुज्या सताच्या उजवाडांत सदां जिये शिखर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं थो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सष्णच्या सष्णाक. आमेन. आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. दुबळ्यांक पांयांतळां मुस्तितेल्यानो आनी देशाच्या गरिबांक नाश करूंक सोदतेल्यानो हें उतार आयका. तुमी म्हणटात आमी दाणी विकच्याक आमास केदना सरतेली. आमी गोव विकऱ्याक घालच्याक साबत केदना सोमतलो. आमी माप उणें करतेल्याव आनी मोल सडयतेल्याव. फडकिऱ्यो ताकड्यो वापरून फसयतेल्याव. रुपेन दिवन आमी दुबळ्यांक विकती घेतेल्याव आनी वाणाची जोडी दिवन गरिबांक विकते घेतेल्याव. गोवांचे पोल पर्यां विकून आमी दुडू करतेल्याव. त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पर देव. हांव दनपरांच्या वेळार सूर्योपडासो करतलो आनी दिसा उजवाडा सगळी पृथ्वी काळोखान भरतलो. तुमच्या उत्सवाचे दीस हांव रुदानाचे दीस अशें करतलो आनी सगळीं तुमची गितां विळापाची गितां जायशीं करतलो. हांव तुमच्या पेंकडाक गोणी बांदतलो आनी तुमच्यो तकल्यो तासून बोडक्यो करतलो. एकल्याच पुताच्या मरणा पासून रुदान करतात तसल्या रुदानाचो दीस तो जायसो करतलो आनी बोव कडसाणीचो दीस कसो तो सोंपतलो. वय येतेले दीस उलयता तो सर्वेस्पर. त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुखळ धाडटलो. लोक बुकेतलो पूण जेवणा कणाक न्हय. लोक तानेतलो पूण उदकाक न्हय. बगार सर्वेस्पराचें उतार आयकूंक. दर्या तावन दर्या पर्यंत ती लोकून लोकून वेतेलीं. उत्तरेतावन उदेंते पर्यंत ती भोंवतेलीं. सर्वेस्पराचें उतार ती सोदतेलीं पूण तें तांकां मेळचें ना. देवाचें उतार. देवाचे ओळखकार. श्लोक. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना. बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना. बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. ताची नियमां विश्वासान पाळून सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती सुभागी. सगळ्या म्हज्या काळजान तुका हांव सोदीत आसा. तुज्या उपादेशांतल्यान पयस सरूंक म्हाका सोडिनाका. श्लोक. उंड्या वरवीं मात मनीस जियेना. बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता.
तुजी विधी नियमाक आशेवन म्हजो आत्मो सदांच करगता. वय विश्वासीपणाची वाट हांवें विंचून काडल्या. तुजी विधी नियमां म्हज्या दोळ्या मुखार हांवें दवरल्यांत. श्लोक. उंड्या वरवीं मात मनीस जियेना, बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. पळय, तुज्या उपादेशांक हांव आशेतां, देखून तुज्या निती प्रमाणे म्हाका जिवीत दी. तुज्या उपादेशांक हांवडेवन हांव तोंड सोडटां, उद्गारतां. श्लोक. उंड्या वरवीं मात मनीस जियेना, बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. येया म्हजे सशी सोमेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दिता म्हणटा सोमी. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. थंयचो मुखार चलत वेतां जेजू सुंका काट्यार बसून आसल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. जेजून ताका म्हळें, ये म्हज्या फाटल्यान. मातेव उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना सबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या शिसां सोवें पंक्तीर बसले. हे फारिजेवांनी पळयले आनी ताच्या शिसां लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्री सुंकागारां आनी पातक्यां सांगाता खाता जेवता कित्याक? जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. वचा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भगवंतांक न्हय. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भगवंतांक न्हय. मोगाच्या भावनान भयणीनो, जेजूक पातक्यांचो चड मोग आसलो. पातकी ताचे थंय आकर्शीत जातले, कित्याक जेजू पातकी मनशांची झडती करिनासलो. जुआंवच्या वांजेलांत 8व्या आवतवरांत आमी वाचता प्रदोवारांत सांपडलेल्या स्त्रिये विशांत. प्रदोवारांत सांपडलेल्या स्त्रिये विशांत जेजू मुखार तिका हाडिल्लें तुमी जाणात. सर्व फारिजेव फाटीं गेल्या उपरांत जेजू त्या स्त्रियेक विचारता, स्त्रिये, तुका कोणी फातर मारूंक नांदगी? तुका कोणी गुन्यांवकार करूंक नांदगी? ना म्हणली स्त्री. जेजू तिका सांग लागलो, हांवें तुका गुन्यांवकार करिना. वच आनी मुखार पाताक करिनाका. हांवें तुका गुन्यांवकार करिना. वच आनी मुखार पाताक आदारिनाका. इंग्लिशांत आमी सांगता हेट सिन नॉट द सिनर म्हणून. पातक्याक द्वेश कर, पातकाचो द्वेश कर, पातकी मनशांचो न्हय. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, जेजू सुंकागारा सांगता जेवणाक बसता. जेजू मातेवाच्या घरा गेल्लो आनी मातेव एक सुंकाघर जावन आसलो. आमी जाणाव जेजूच्या काळार लोक जुदेव सुंकागारांक द्वेशितलो, कित्याक सुंकागार रोमाच्या राया खातीर
लोकां थावन सुंक जमयतले सुंक एकठांय करतले देखून लोक सुंकाकारांक द्वेशितलो जाकेवस तुमकां उडात आसूंक पुरो तोय एक सुंकागार जावन आसलो आनी लोक ताकाय द्वेशितलो रायाचें रायाक दिया देवाचें देवाक दिया म्हूण सांगिल्लें जेजून मातेव बरी जाकेवस एक सुंकागार आसलो आनी मातेव आनी जाकेवस देवाचें आपोवणें आयकून ताच्या सांगाता गेले ताचे शिस्त जाले ताचे पटलावदार जाले देखूनच जेजू म्हणटा हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक मातेव पातकी जावन आसलो सुंकागार पातकी जावन आसले आनी जेजू म्हणटा हांव पातक्यांक आपोवंक आयलां भाग्यवंतांक न्ही फारिजेव आपणाकच भाग्यवंत म्हणून चिंतले भाग्यवंतांक न्ही पूण पातक्यांक प्रदुवाराच्या पथकांत सांपडलेल्या पथकी स्त्रियेक जेजून बोक्साणें दिलें पथकी सुंकागारांक मातेवाक आनी जाकेवसाक जेजून बोक्साणें दिलें आनी ते दोगी जेजूचे शिश्य जाले पटलावदार जाले मोगाच्यानो तस्सो जेजू आमकां आमच्या पथकांचें बोक्साणें दिता तस्सो जेजू आमकां आमच्या आत्मीक भलायकी दिता आत्मीक वैद जावन आमकां तो भलायकी दिता हिंत चिंतना आमी मतीन दवरन मिसाचें बलिदान आमी मुंदरसून व्हरया गीत नंबर C12 599 पेज नंबर 99 Gevundo sumia geva Kalzamchi mona sangi Magtavami tuji burgi Gevundo sumia geva तुझे शक्ति तुझे संगी आज बेटैता कानिक पोवी गोबावुंडो वायना चिका जिनी आमची कोरुंग पोवी जावुज वाडamso सोम्या म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपुतेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयस सेवेच्या जावा सर्वेस्पोर म्हणून घेव देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोल दिताय देखून ह्या संस्कारांत फावत असली जावं आमची भक्तीची सेवा हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया वय अशें आमी करूंक फाव सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवीधरा आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरमतां जिव्या बावरतान ताचें पुनर्जीवंतपण परगडतां थीर बरवशान ताच्या महिमे वोंद येण्याक अत्रेकतां देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायतां Povit, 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 दरबारांचो
सर्वेस परतून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा उसगी तुका जय उसगी तुका जय उसगी तुका जय उसगी तुका जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय उसगी तुका जय उसगी तुका जय उसगी तुका जय उसगी तुका जय बापा खरंच तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें मुडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी साश्णीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो गोड परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तपणे उडास करता आनी हो जिवेतसो उंडो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराख्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेत सांग तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेत संची दाय कर मागता हांव कुवार मरे देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान दम दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान विशेष कर आमचो घडणार सार्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनार्ड मेर्स आनी एसपीडीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव
तुझी कशी सरगार जाता तशी संसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक भोगतितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका. पूण वाटेंतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवचकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या तरुणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कितें आरज वळखी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशप्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना जेवतान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर T17 आणि 3 582 पेज नंबर 182. जेजू मुझा देवा जेजू मुझा राया जेजू मुझा देवा मुझा सर्वा. काही सर्व सोहा शोधून खरो उजवा तुझे लागी आसा सोमिया म्हाका जिवी दिवचे उतर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा जेजूच्या कुडे रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवा देवान आमकां भरूं ते परी सदां तुका मोगान एकवटून सस्नाक बाळटा तसलो फळ आमी काडूं हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सोम्या आमी भेता की तुजी गाता उपकार सर तुज्या अर्गां दिता. वाटेन तुजे सोलो मोगान तुज्या राबो संदेश तुजो गाजो आदर मागता.